सो म्हाड्डोळ पोलीस स्टेशनाचेर सगळे दिवाडचे जे लोक आसा ते जमले सर. एक्शन मागता ते म्हणटा ती बायल आसा तिका म्हणटा अरेस्ट करा म्हणून तांच्यांनी हे केला. अरे परत एकदा सांगता आमची पुलीस टीम त्याच्या डिटेलान इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. तांच्यांनी सगळें व्हेरीफाय केलां. सो ते अजूनही बी त्या केसीचे त्यांचो फॉर्म म्हणणे आसा की तोच गाडी चलयतालो म्हणून तर ताका व्हरून त्याचे आल्कोहॉल आनी हे ते मेळ्ळा. तरी सुद्धा जे आहा पळय तांकां दिसता पण पुराय टीम बाकीचे सगळे सीसीटीव्ही कॅमेरा व्हेरीफाय सर पुलीस लॅब्स कितें जावंक जाला म्हणून तुमकां दिसना कित्याक एक्सिडेंट संडे जाला अरेस्ट मंडे सकाळी जाता कितें तेन्ना एक्सिडेंट संडे इवनिंग जाला न्हू 7:30 आनी म्हायती खातीर तुज्या सांगता पयलीं रातचो अरेस्ट केलो. तुका संवय जाल्या कितेंय उलोवपाची. तेच दिसा रातचो 11 अरेस्ट केलो. 12 उपरांत अरेस्ट 12 उपरांत सर. आणि एलिगेशन जाता कोण तरी बीजेपी मंत्र्याचे सोयरे बी म्हणून ते एलिगेशन करता सर. ते परत सांगलें हांवें कांयच कोणूच खपून घेतलें. ओके.